रूपांतर करून कुरीन क्रिस्ताच्या भक्तीवर बेलायल्या आम्ही जिवण्या सोन्याची सोन्याची जेव्हा अर्घा बलिदान सगळीचे पवित्र गीता समाधान सोन्याची मरण जीविता जीवन पो बरोशा सक्कड भुरग्यांनी हांगा मुखल्या बांकांनी बसो जाय सक्कड मागीर मी सुरू करचें हांवें पटल्यान आसली भुरगीं म्हळ्यार मुखार येवया. आज विशेष जावन आमचे मीस आनी मागणे आराधन सगळे भुरग्यां बसत त्या देखून मुखल्या बांकांनी बसचें भुरग्यांनी. येया भुरगीं मुखार येया. व्हेरी गुड. हात जोडया पळया दोळे धांपया. आमी गरजेंत आसा आतां फकत जेजूचेर आमी गमान व्हरया आनी हे मिसाचें बलिदान आमी त्रयेक देवाक उलो मारन ताची कृपा आमचेर देव म्हणून मागोन मिसाचें बलिदान सुरू करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोमो आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो, जिवितांत परीक्षा आमची गिन्यान वाडयता. हांव कितली शिकलां, कितलें जिवितांत वाडलां आनी कितलें वाडोवंक आसा ह्या विशयान म्हाका समजोणी दिता. त्या देखून हांवें गिन्यानांत वाडटाना वयस समजणेचो मनीस ही जाय. त्या देखून दिसान दीस कितलें हांव प्रॅक्टीस करतां, कितलें हांव मुखार वचोंक प्रयत्न करतां, साधन करतां, ताचेर म्हजें जिवीत आटापून आसा. आनी म्हज्या जिवितांत हांवें हेरांक मानवोवचें बरी आनी देवाक मानवोवचें बरी सगळ्यांच्या केसड हांवें जिये जाय तर जाणवाय आनी गिन्यान हांवें जोडी जाय. तीच कृपा ह्या मिसा वेळार मागोन आमच्या परिक्षेंत आमकां बऱ्या तरान शिकोवंक, आमची गिन्यान वाडोवंक, जाणवायेन बरोवंक आमकां कृपा आनी बेसांव दिवन आमच्या जिविताची वाडावळ आनी अभिवृद्धी जावच्याक बेसांव पडोवन दी म्हणून आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागया. आमी साबारपटी आमच्या जिवितांत बऱ्या तरान तयाराय करूंक ना, बऱ्या तरान शिकोवंक ना, बऱ्या तरान आमच्या गिन्यानांत समजणेंत वाडोवंक ना देखून पातकांची दूख धरून आतां हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमची अंतस्करणां आयतीं करया. सांगाता मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे अवसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता.
सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आणि आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sumia kakutkan, Sumia kakutkan, Krista kakutkan, Krista kakutkan, Sumia kakutkan, Sumia kakutkan. प्रार्थया. देवा आमच्या कणवळ्या बापा, मनशा कुळाक आदले पातकी गतींतले निवारच्याक तुझ्या एकल्या सपुताक या संवसारांत तुवें धाडलोय आणि ताचे मुखांतर सर्गींची सर गुटू उगडापे करून आमच्या गिन्यानाक सर्गींची समजणी आणि तुझ्या मोगांत भरलेली आगाणीत जाणवाय तुवें दिली. तुझे आगाणीत काकुळतीन दयाळयाची कृपा घेवंक आमी भक्तीपणे आशेवन रावता. तर खरे स्वतंत्रायाचे इनाम आमकां फोव कर आणि आमच्या या भुरग्यांक तुझ्या बेसावांनी बरोवन तांचो फुडार बऱ्या तरान जावच्याक जिविताच्या परीक्षेंत बरें करून शिकोवंक फुडार बांदूंक कृपा आणि बेसाव मेळो. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांव हांगा आसां. तुमी जू मोडून उडयशा जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासता आनी कोणायची निंदा करिनासता रावशा जाल्यार बुकेल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तांक बुजयशा जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंधकार दोनपराच्या प्रकाशा सारको जातलो. सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. सुके करडे बुंयत तुमकां दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक गटाय दितलो. तुमी एके शिंपलेले बागेसारकी जातल्यात, केदींच सुकून वसानात आसले जरी सारकी. आदी तावन पाड पडून आसात त्या तुमच्या शहराचे पुनर्निर्माण जातले आनी पुरातन बुन्यादीचेर तुमी नवीं घरां उबीं करतल्यात. फूट बरोवन दिवपी आनी पाड जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटलीं. तुमी साबताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जाशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जाशा जाल्यार साबताचो दीस संतोसाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस म्हणशा जाल्यार वाटेक लागनासता तुमचीच कुशी सोदिनासता आनी तुमचोच धंदो चलयनासता त्या दिसाक मान करशा जाल्यार सर्वेस्परांतय तुमकां संतोष मेळटलो आनी हांव तुमकां पृथ्वेच्या दोंगरा वयल्यान व्हरतलो. तुमच्या पुर्वजा जाकोबाचें दायज तुमकां भोगूंक दितलो, कित्याक सर्वेस्पराचें तोंडच उलयलां. देवाचें उतर हें. देवाचें ओडुकान. श्लोक. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सतातय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. तुझी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुझ्या सतातय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. सर्वेस्परा आयक म्हजें मागणें आनी जाप दी म्हाका. हांव पळय अनाथ आनी दुर्बळो जावन आसा. जर हांव तुजो भक्त तर म्हजो जीव तूं सांबाळ. तुजे पातयेवन रावलेल्या सेवकाक तूं राख.
तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सततय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. तूंच म्हजो देव, म्हजी दया कर सायबा. दीस रात तुका सां उलो मारता. तुज्या सेवकाचें काळीज संतोष बरीत कर, कित्या तुकाच म्हजो आत्मो उबारता न्हय वे. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सततय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. तूं देवा दुलोब आनी कनवळो, तुका उलो मारतल्या थंय दया मायेन भरलोलो. म्हज्या मागण्या कान दी सर्वेस्परा, म्हजे कालते विनवणेक जाप दी. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सततय म्हजी दिश्ट दवरून हांव चलतलो. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. पातक्यांचे मरण म्हाका नाका, आपली जिणी बदलून ताणे नवी जिणी तो जियेल्लो म्हाका जाय म्हणटा सर्वेस्पर. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. आरमरल्याक गुण करतस जेजू तेंतावन भायर सरून गेलो आनी वाटेर लेवी नांवाच्या एका सुंकागाराक सुंके गटार वसुलेक बसून आसले ताणें देखलो. हे म्हज्या फाटल्यान म्हळें जेजून ताका. लेवी उठलो आनी सक्कड सांडून जेजू फाटल्यान गेलो. उपरांत लेवीन आपल्या घरा जेजूक एक व्हड जेवण केलें. थंय सुंकागाराचो आनी हेर जणांचो व्हड एक जमो ताजे सांगाता पंक्तीर बसलो. हे पळोवन फरिसेवांनी आनी ताच्या पंगडाच्या शास्त्र्यांनी जेजूच्या सिसांक गुणगुणून म्हळें, सुंकागार आनी पातक्या सांगाता तुमी खातात आनी पियेतात कित्याक? तो व्हड जेजून ताका जाप दिली, भलायकी आसल्यांक वैजाची गरज ना, ताजी गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां जिणी बदला म्हणून पातक्यांक आपोवंक, धर्मोतांक न्हय. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. बसा. भुरग्यानो, तुम्ही परीक्षेक सगळी तयारी करनासात न्ही? सगळे वर्स तुम्ही शिकल्यात वय मू करेक्ट की जाप दिजे. आता उलोवचे आमी जाय तुमी आज शर्मा डायलॉग बिटवीन यू अँड मी. ओके, डायलॉग सर्मन. ओके, त्या देखून तुम्ही शिकतात मू वय की. आता सवाल, तुम्ही शिकचे कित्याक? कित्याक शिकचे? कोण? जोरान. व्हेरी गुड. सांगतो. व्हेरी गुड. एक्झामांत बरे मार्क्स काडूंक. दुसरी कोणी सांगता की? दुसरी कोणी सांगता की? व्हेरी गुड. ल्हान भुरग्यान बरी जाप दिली. दैरादीक तो दैरादीक. कोण सांगता? शिकचे कित्याक? आता वडांनी सांगयत, वडांनी सांगयत. शिकचे कित्याक भुरगीं सांगणात काही? फर्स्ट बेंचीर. व्हेरी गुड. सांग. व्हेरी गुड. लायफांत बरें जिवीत मेळोवंक. एक्सलंट, एक्सलंट. व्हेरी गुड. पळय, ओके.
तर लाईफांत आता सेकंड क्वेश्चन ताणें म्हाका जाप दिली, एक्सलंट जाप दिली, लाईफांत बरें जिवीत जोडूंक. लाईफांत बरें जिवीत जोडीचें जाल्यार कितें जाय? कितें जाय? कोण जाप दिता? कोणेय दिवयेत, वडाणीय दिवयेत. लाईफांत सक्सेस बरें जिवीत जायचें तर कितें जाय? व्हेरी गुड, एक आन्सर दिला ताणें, जाणवाय. आनी एक आन्सर जायचें म्हाका. देवाची व्हेरी गुड, तें जाय. आनी एक आन्सर जाय म्हाका. नॉलेज, गिन्यान. ಎಂತ ना जाल्यार न्ही गी. थोड्यांक आमी म्हणटा कांय शिकना म्हणून. कितें म्हळ्यार हे ना म्हणून न्हय, उपयोग करना. सगळ्यांक देवान दिल्या, आमी आमकां दिल्ल्या तालंता प्रमाणे उपयोग करना. त्या देखून आतां गिन्यान, नॉलेज म्हळ्यार कितें? तिसरें सवाल. वेगी वेगी सांगा जाय, नाल्यार सेर्मो लंब जाता. गिन्यान वा इंग्लिशांत नॉलेज म्हळ्यार कितें? कितें? क्विकली एका वस्तू विशांत, एका सब्जेक्टा विशांत कितें? नॉलेज म्हळ्यार जाणवाय या समजणी, तितलेंच समजणी. तर म्हाका फकत समजणी असल्यार पुरोगी त्या वस्तू विशांत, त्या ऍक्टिव्हिटी विशांत, त्या मनशा विशांत, देवा विशांत आनी म्हजे विशांत आनी हांवें शिकच्या सब्जेक्ट विशांत म्हाका नॉलेज असल्यार पुरोगी. पुरोगी भुरग्यांनी जाप दिसे, उलोव नजो. जाप दिसे पुरोगी ना. दुसरी ती नॉलेज तिने सांगिल्ले बरी, देवाच्या कृपेन बरोवन कितें जाय जाय? शाणेपण जाय जाय, विजडम जाय जाय, विजडम. नॉलेज अँड विजडम. तर आतां चवथें सवाल, विजडम म्हळ्यार कितें? विजडम म्हळ्यार कितें? व्हॉट इज विजडम? एप्लायिंग द नॉलेज अँड गेटिंग प्रॅक्टिकल नो हाव. इंग्लिशान म्हणचे म्हाका आसली गिन्यान, म्हाका आसली समजणी हांवें प्रॅक्टीस करची आनी त्या वस्तू विशांत, त्या मनशा विशांत सडीत अनुभव जोडचो. जावन आसा कितें? विजडम, वायस, शाणेपण. त्या देखून कोणाक अनुभव आसा तो एक काम करून मुख दिता. कोणाक अनुभव ना ताका जायना. त्या देखून हांवें शिकचें कित्याक? इस्कॉलांत शिकचें कित्याक? अनुभव जोडूंक. आनी अनुभव कसो येता? प्रॅक्टीस, प्रॅक्टीस, प्रॅक्टीस. तर एक भुरगो ABCD बरयना, ताका ABCDची जाणवाय ना. कित्याक? प्रॅक्टीस करीना. आनी प्रॅक्टीस केदाळा जायना. म्हज्या दोळ्यांक, म्हज्या हातांक अनुभव केदाळा मेळना. बरोवचो, पळोवचो, उलोवचो आनी आयकोवचो. तेदाळा कितें जाता? मोती भितर जाणवाय वचना. त्या देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी दोतोनेक ये जाय, क्लास अटेंड करी जाय. क्लासींत टिचर बोर्डार बरयतना दोळे आमचे पळयतात आनी इमेज आमच्या मोतींत क्रिएट जाता. आ म्हळ्यार अशें, ई म्हळ्यार अशें, ए म्हळ्यार अशें, बी म्हळ्यार अशें म्हणून म्हज्या मोतींत वन इमेज इज क्रिएटेड. And at the same time, when I write that or copy from the board to my book, my hand gets adjusted for the letters. आणि अशें म्हजो दोळो, म्हजे हात, म्हजे कान आयकतना, टिचरीन सांगतना आयकतना सगळीं पंचेंद्रिया ऍक्टिवेट जातात. देखून म्हाका म्हज्या मोतींत त्या विशांत समजणी भरता आनी हांव कितें जाता? जाणवायेचो मनीस जाता. त्या देखून बरें करना इस्कॉलाक वचोन डिस्टर्ब करनासतना दुसऱ्यांक
गामान दिवन हांवें क्लासींत आयक जाय, पळय जाय, टिचरीन बरोवचें या सांगचें आयक जाय आनी हांवें कॉपी करी जाय, नोट्स बरय जाय. आणि जो कोण आपली ही तिन्ही इंद्रियां उपयोग करून आपल्या गिन्यानाची सक्तेन वाडोवंक प्रयत्न करता तो मुखार येता, तो मुखार येता. त्या देखून परीक्षा एकच पटी येवची वर्साक, मदें मदें येता ती चड इम्पॉर्टंट न्ही गे. मार्क्स जाय म्हणून न्हय, हांवें गिन्यानांत वाड जाय म्हणून आमी परीक्षा बरय जाय. हांवें समजोनेन वाडोवन शाणेपणाचो वायस पर्सन जाय म्हणून भुरग्यानो आमी परीक्षा बरय जाय. आनी जिवितांत त्या भुरग्यान सांगले बरो फुडार विसी जाय आनी बरो फुडार बांदी जाय म्हणून हांवें परीक्षा बरय जाय. नातर हांव परीक्षा बरयतां, परीक्षा जाल्या मगर लिस हांव कितेंच म्हज्या जिविताक शिकना, जाणवायेन वाडना, प्रॅक्टिकल नॉलेज म्हाका घरा या समाजेंत जियोंक जायना. मागीर कामाक वेताना, इंटरव्यू दिताना फेल जाताना टेन्शन जाता, डिप्रेशन जाता. कित्याक हांव फकत मार्क्साचेर, ओन्ली ऑन मार्क्स, नो मार्क्स. I must focus on well-lived life. A life well living for me and for others. म्हजे खातीर आनी दुसऱ्यां खातीर एक बरें जिवीत जियेवचे खातीर हांवें शिक जाय आनी जिवितांत म्हजो फुडार बांदून हेरांक कुमोक जावचे खातीर शिक जाय. ना तर कांय फायदो ना. कळ्ळें गे भुरग्यांक? कळ्ळें मू? ओके. आतां तुमकां चॉकलेटां आसात. हांवें सांगिल्लींत सवालां परत्याक विचारचें. आतां क्विकली आमी शिकचें कित्याक? तूं जाप दिनाका, आतां जायते तुका चॉकलेट मागीर. ओके. दुसऱ्यांनी जाप, कोणी जाप दिनान. जिवितांत कितें बरो फुडार या बरें जिवीत मेळचें पासत. चॉकलेट म्हाकात. ओके. दुसरें सवाल. तर हांवें जिवितांत बरो फुडार, बरें जिवीत बांदी जाय तर कितें जाय? 3 संगती. एक देवाची कृपा पयलें, सगळ्यांच्या की गरजेची. ओके, व्हेरी गुड. दुसरें सांग. विजडम. व्हेरी गुड, व्हेरी गुड. तुका चॉकलेट आसा जायत की, मागीर म्हाका मेळ. विजडम. आनी एक नॉलेज. कोणें सांगलें? तुवें सांगोंक ना, तुका एक पटी मात्र. दुसरें जाणवाय विजडम. समजणी गिन्यान. व्हेरी गुड. ओके. कोणें आन्सर सांगिल्लें करेक्ट आनी म्हाका मेळ जाय. तंत एज्युकेशन ताकाच करचें गे. हे 3 गरजेचे न्ही गे. त्या देखून आमी कितें करता? शिकता. एज्युकेशन मिन्स वी लर्न, वी स्टडी, वी अंडरस्टँड. त्या देखून ओन्ली वेन वी स्टडी, वी अंडरस्टँड, वी ग्रो इन विजडम. वी ग्रो इन विजडम. आनी ह्या कारणा पासत हांवें ह्या जिवितांत बऱ्या रितीन जियेवचे खातीर हांवें शिकचें. त्या देखून लायफ अँड एग्जाम्स वील कम एवरी डे, एवरी इयर. लायफ एवरी डे, एग्जाम एवरी इयर. बट एग्जाम्स इन लायफ कम एवरी डे. कळ्ळें गे तुका? आमच्या जिवितांत परीक्षा सदां येता. त्या देखून देव म्हणटा, म्हज्या उतराक कान दी आनी म्हज्यो आज्ञा तुज्या काळजांत बाळगून दवर. त्या देखून आमी बरीं भुरगीं जाय तर देवाचें उतर, देवाच्यो आज्ञा, उपादेश आमच्या काळजांत आसा जाय. त्या देखून चिटींग करिनासतना, चिटींग केल्यार ते मोतींत उरोना. मागीर सतान नितीन हांवें जाणवाय आपणाय जाय. म्हज्यात मेहनतीन हांवें मुखार येवंक प्रयत्न करी जाय. त्या देखून एग्जाम बरयतना एग्जाम बरोवच्या पयलें 3 संगती. फर्स्ट, आय मस्ट बी वेल इन्फॉर्म्ड. म्हळ्यार सारक्या रितीन संपूर्णपणी
म्हाका समजणी आसा जाय. त्या देखून कितें करूंक आसा हांवें वचोन घरा परीक्षा म्हणून खेळ जाय इल्लो वेळ टीव्ही पळोवचें मोबायलार वेळ पाड करचो की ना. इन्फॉर्मेशन कशें येता शिकतना. वेल इन्फॉर्मेशन कम्स वेन यू रीड अँड राईट अँड डू युअर होमवर्क. बरें करून शिका. त्या देखून बरें होमवर्क करा, बरें बरया, कॉपी करा. 2 पटी वाचचें, 1 पटी बरोवचें. हट्ट धरण दुसरें जावन आसा वेल प्रॅक्टिस्ड ऑर वेल प्रिपेर्ड म्हणटा हांव. वेल प्रिपेर्ड. प्रॅक्टीस करा. प्रॅक्टीस मेक्स द पर्सन परफेक्ट. कितलें तूं कॉपी बरयताय, कितलें तूं वाचून बरयताय, तुज्या मोतींत हांवें सांगिल्लें बरी गिन्यानांत एक इमेज क्रिएट जाता आनी ती इमेज एक वचना. एक पिक्चर फोटो काडले बरी, फोटो काडल्या मागीर ती उरता न्ही गी. ती फोटो काडले बरी आमी आमच्या मोतींत ते पळोवन वाचून परत्याक बरयतना ते मोतींत दृढ जाता. त्या देखून प्रिपेर वेल. एक दीस न्ही, त्या देखून हांवें सांगलें एग्जाम एकच दीस जावं नजो वर्सांत. सदांय प्रिपेर करी जाय. बरी जिणे जियोंक तशेंच सदांय प्रिपेर करी जाय. सदांय उपादेश पाळी जाय. सदांय दोतोन शिक जाय. सदांय मागणें म्हणो जाय आनी सदांय आपलें लिसांव करी जाय. त्या देखून प्रॅक्टीस एवरी डे. फॉर दीस तुजे थंय डिटर्मिनेशन म्हळ्यार दृढ मौन आसा जाय. मौनूच ना थोड्यांक शिकोवंक. मौनूच ना न्ही गे. पप्पा मम्मीन फाटल्यान बसो जाय. म्हजें जिवीत आतां त्या देखून विचारचें तुका हांव ते वस्तूर कोणें दिलें मा. हांव ते वय उबें राव सकडांक पळोवन दित नो प्रॉब्लेम. हांव ते पॅन्ट आनी काले म्हणटात वय चेडवांचें म्हाका वचना चेरकेचें जाल्यार पॅन्ट शर्ट म्हणून रप्पा सांगता हांव. कोणें दिलें मम्मीन. व्हेरी गुड. जेवंक कोण दिता मम्मी दिता न्ही गे. वय इस्कॉलाचें फीस कोण दिता डॅडा दिता. व्हेरी गुड. मम्मा दिता डॅडा दिता. घरचें काम कोण करतात मम्मा डॅडा. वस्तूर कोण उबळटा व्हेरी गुड. कित्याक करतात ती सगळें तुजे पासत. व्हेरी गुड. तुका कितलें कर्ण दितात पळय मम्मी डॅडी. कारण कितें तुका बरें करून शिकोवंक वेळ मेळ जाय म्हणून. पूण आमी कितें करता मम्मीचे मोबायल ओढण काण घेवन लिपोवन वचोन गेम्स आनी पप्पाचे मोबायल लो पप्पा नांव घेतना गे तिशीन येतना गे पळय. आनी राती पप्पा मम्मी न्हिदल्या मागीर काळोखांत हांवें व्हिडियो पळयल्यात मस्त लो काळोखांत पप्पा मम्मी चिंतात बरी भुरगीं शिकतात म्हणून. भुरगीं खंय इतलें पुरो दितात. कोको दितात, मे दितात, वस्तूर दितात, इस्कॉलाचें फीस दितात. बास्सार वसोंक तुमकां आमी सोलोनेचें आसलें बास्सार वसोंक सगळें दितात. तांचें जिवीत थोडे फावटी तुमी शिकचें तांणी अशें बसचें तुमचे मुखार कंतीन. इतलें सगळें कर्ण आमी शिकना जाल्यार आमी फुडार बांदिना जाल्यार मोगाच्या भुरग्यानो उडास दवरा. तांचो सॅक्रिफीस विसरनाकात. तांच्या सॅक्रिफिसा सांगाता त्या देखून 4th वन सैक्रिफाइस मेनी थिंग्स. कुछ पाने के लिए कुछ कोना पडता है बोस. व्हेरी गुड. त्या देखून पळया मोगाच्या भुरग्यानो आवय बापय आपणाच्या जिविताचेंत बलिदान भेटयतात. कोणा पासत म्हजे पासत तुजे पासत. आनी जेजून आमचे पासत कुर्सारच आपलें बलिदान भेटयलां. उडास दवरा. त्या देखून आयताराचे मीस आनी दोतोन बऱ्या तरान शिकची. कित्याक जेजून भेटयलेलें तें बलिदान म्हज्या काळजांत आनी म्हज्या मोतींत रिगोवन थंयसर घट्ट एक इमेज जावन उर जाय. आनी हांवें ससनाच्या जिविताक पावता मुसर हांवें प्रॅक्टीस करी जाय म्हणून. कशें हांव इस्कॉलांत बरें जिवीत जोडूंक शिकता गी तशें म्हज्या भावार्थांत म्हज्या गिन्यानांत म्हज्या देवाक थंय आसच्या समजणेंत वाडोवन हांवें बरो भुरगो बरें भुरगें जावन समाजेक कॉन्ट्रिब्युशन करी जाय. त्या देखून जुवांवच्या वांजेलांत आमकां थंयसर आपुरबाय जॉन चॅप्टर 15 वर्स 17 हांवें तुमकां विंचल्यांत. आनी हांव संवसाराक धाडटां कित्याक तुमी म्हजे थंय रावून फळ दी जाय.
तर तुम्ही बरें शिकोवन बरी गिन्यान जोडून जेजू थंय रावून जेजूच्या कुरपेंत रावून संवसारा खातीर बरें करना जाल्यार मोग सेवा करिना जाल्यार पप्पा मम्मीक बऱ्या तरेन रेस्पेक्ट दिना जाल्यार नो एज्युकेशन विल बी युजफुल. कांयच फायदो ना. ह्या कारणा पासत वायट संवयांत सॅक्रिफायस करा. नो वेस्टिंग टायम वेळ विबाड नाका. म्हज्या भुरग्या आज म्हज्या उतरांक खाण दी आनी हांवें दिवची ती आज्ञा बऱ्या तरेन सांबाळ आनी तुजें जिवीत पात्रा वयल्यान वळतेल्या मोवा बरी जातलें. गोड गोड हेरांक आवय बापायक भावा भयणीक आनी सगळ्यांक त्या देखून प्रिपेर वेल फॉर लायफ. स्टडी वेल, प्रॅक्टीस हार्ड टिल यू गेट सक्सेस अँड फायनली सॅक्रिफायस. थोड्यो वस्तू तुज्या जिविता खातीर सॅक्रिफायस कर, बलिदान कर. पोरुस एक क्रिकेटर 17 years ओल्ड चेडू ते क्रिकेटांत सिलेक्ट जाला. सिलेक्ट जाल्या उपरांत ताका विचारलें इंटरव्यू घरान. ते दाडा ते म्हणाले बाकी लड़कियों के जैसा हम लोग टीवी नहीं देख सकते, जो चाहिए वो खा नहीं सकते. दुसऱ्या चेडवा भुरग्यां बरी आमी टीव्ही पळोवन बसोंक जायना. सकाळी 5 वरां उठून ग्राउंडाक वचो जाय, एक्सरसायज करी जाय आनी पाणीपुरी ते हे भुरगीं खातात आमकां खावंक जायना. डायट करी जाय पडटा, बॉडी मेंटेन करीचे पडटा. तशेंच भुरग्यां शिकतानाय दुसऱ्या शिकोण जाल्ल्या भुरग्यां बरी पप्पा मम्मी बरी जिये जाय म्हळ्यार जायना. तांचे सांगता हांवें टीव्ही पळय जाय, हांवें मौज मस्ती करी जाय म्हळ्यार तुजो फुडार बरो जायना. त्या देखून बरें करून शिक. आतां मात्र 10 वर्सां या 15 वर्सां मागीर तुज्या जिवितांत प्रॅक्टिकल जिवीत येताना प्रॅक्टिकल घरदार कुटुंब भुरगीं बाळां आवय बापाय सगळ्यांक घेवन सांगात आसल जे म्हणटाना शिकोवंकी जायना, करूंकी जायना. कित्याक शिकच्या टायमार शिकवनात. त्या देखून आतां रायट टायम मेक ए डिटर्मिनेशन म्हळ्यार ह्या ऐन वेळार एक बरो निर्धार घेया. भुरग्यानो जायत की बरें करून शिका, तुमचो फुडार बरो बांदा. बिल्ड युअर करियर फर्स्ट, बिल्ड युअर फेथ अँड लाईफ ऑफ ग्रेस. कुटुंबांत सेवा दिवन मागण्या मुखांतर देवाच्या बिरांतीन सक्रामेंत भेटवून दोतोंड बरी शिकोवन कुरपेंत तुमचें जिवीत बांदा. दुसरें बरें करून लिसांव शिकोवन इस्कालांत बरो इंजिनियर गी, डॉक्टर गी, कितेंय जावन ह्या देवाची आपोवणे असल्यार म्हजे बरी पाद्र्याप जावन हांगासर आमचो फादर विल्सन आसा वोकेशन प्रोमोटर. कोणाक देवाचे आपोवणे आसा म्हणून बघता तांणी सारक्या रितीन देवाक जाप दिवन बरो एक पाद्र्याप जावंक प्रयत्न करियेत. एक सिस्टर जावंक प्रयत्न करियेत. आनी अशें आमी आमच्या देवान दिल्ल्या त्या बेसांत मुखार वचयेत. आपुरबायन जायत की ओके व्हेरी गुड. तर कितें करी जाय आमी परीक्षेक तयारी करतना धैर्य घे जाय. भियेव नजो. नो फियर. बी करेजियस इन द लॉर्ड. देवाच्या कुरपेंत भियेनासतना धैर्य घे. देव म्हणटा हांव तुजे सांगात आसा. तुजे सगळो खंत हुस्को ताचेर सोड म्हणटा फिलिपिकारांक बरयल्लो बूक अध्याय 4. खंत हुस्को सगळो ताचेर सोडून बरें करून शिकोवन म्हजे लिसांव हांव आसतान बऱ्या तरेन करता म्हणल्या दृढ निर्धारान जियेवन बरें करून शिकोवन बरें प्रॅक्टीस करून बरी एग्जाम बरया आनी देव तुमकां आशिर्वाद दितलो. आमेन. सगळीं दोळे धांप्या भुरगीं आतां तुमच्या परीक्षे पासत हें आमी मिसाचें बलिदान भेटयतना सगळें तुमचें जिवीत तुमचें लिसांव सगळें ह्या आल्तारीचेर घाला. मौन रावून थोडो वेळ. बापा
वाचला या संसारात आमची मुले आसा जी किती आमची नदी तुम्हीच दिले सिंची वरे आमची ठिकाण तुझेच दिले दाबोट जुरून आडला सर्व म्हज्या मोगाळ भुरग्यानो आनी भावो भयणीनो, हे आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांतल्यान मेळमेक आमच्या एकल्या पुसूच्या देवाक सरस्वती म्हणून घे. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बली आमी तुका समर्पिता. तुज्या गणित पदवेन सोडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अधिक अधिक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आणि ससनाच्या देवा, सर काळी आणि सर उतही जेजू ख्रिस्त आमच्या सौम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो. नवी करूंक आमची मोना, शुद्ध करूंक आमची काळजां, फावो करताय आमच्या भुरग्यांक तुझ्या. हो नवो काळ सडवणेसो, आमच्यो वंदवण्यो दामून धरून तुजी साकरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतेल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन शरणांतल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी तुका गायता. दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. सर्वेस्पराचे बापा, करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूची.
तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि ससणी कराराचे हे रगत पदकांचे बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आणि समेस्त मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. Bawarta so good for good to yam. सोम्या जेजू तुझे बरं आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवन तो आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही रात्रता. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि जिवंतपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि हो जिवीत सवंड आणि सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रग सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितेमेचेर विस्तरल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर. लिओ सोद आमच्या भगवंत बाप्पा पेटा पावलो आमच्या गोळी बाप्पा आणि सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिते मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरोस दरमेल्यान त्या आमच्या भाऊ भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया करून मागता हांव कारमरी देवाची मेसांगती झुजो तिचो पती भगवंत आनी सर्वांकळी तुका मान वतल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या बाप्पा मागणे मागताना आमची परीक्षा बरी जावच्याक आमच्या जिवितांत बरें फुडार आमकां मेळच्याक कृपा मागून जेजून शिकयलेले मागणे आतां दोळे धांपून हात उबारून आमी मागया. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां ये तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बागणी आमच्या सोडोनरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशें नत्रेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सरपदकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय सोम्या पूण तुज्या पयस सभेच्या बोवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देणे एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माय मोगसो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतले आमची कागूद कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतले आमची कागूद कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू आमकां समेस्तांक आदार दिवचो आनी एग्जाम बरयतना खंतूच ताका समर्पिल्यार
संपूर्ण तरान आमकां तो सुटका दिता, कित्याक तो आमचो बरो गवळी. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपल्या आमी समेस्त सुभागी. सुमया ते म्हजे भितरचे म्हाका फावना, पूण उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदिकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. जेजू तूं ये काळजांत म्हज्या, घे म्हाका तूं घे गोपाळ तुज्या. राव म्हजेत राव राया म्हज्या, पाव म्हाका तूं पाव दयेन तुज्या. ये जेजू तूं ये काळजांत म्हज्या, घे म्हाका तूं घे गोपाळ तुज्या. राव म्हजेत राव राया म्हज्या, पाव म्हाका तूं पाव दयेन तुज्या. उंडो तूं जिविताचो आत्मिकान दिवचो, उजवाड तूं संवसाराचो जीव उजवाड आमचो. राय तूं सर्गा संवसाराचो, राय तूं काळजाचो. सोड बोंदार तूं पातक्यांचो, आसरो तूं आमचो. ये जेजू तूं ये काळजांत म्हज्या, घे म्हाका तूं घे गोपाळ तुज्या. राव म्हजेत राव राया म्हज्या, पाव म्हाका तूं पाव दयेन. प्रार्थया. कणवळ्या बापा, तुझ्या दैविक जेवणाच्या बळान पातकांतले आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे परबेक आमी उर्बेन तयार जावं आनी आज विशेष जावन परीक्षेक बरे मागचे पासत जमा जाल्ल्या ह्या आमच्या भुरग्यांक
तुझ्या कुरपेन नेटय आणि तुझ्या पवित्र गिन्याना वरवीं आणि जाणवाये वरवीं वायटाच्या पासांतले आणि काळोखांतले ती सुटोन गिन्यानाच्या उजवाडान तुझे ते येशें कर. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. मगाळ भुरग्यानो, तुम्ही परीक्षेक तयारी करनासात. तुमकां सोमेस्तांक सर हंगासच्या पाद्र्यापांच्या नांवान तुमकां सोमेस्तांक बरें मागता. ऑल द बेस्ट. काय नांगे जाप? very good. Right. सोमेस्तांक जाते. We are wishing you all success in your exams and God may abundantly bless your mind and bless your hands to write the exam. God bless you. सर्वेस्पर तुमचे सवय असो तुमचे सवय असो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आणि तुम्ही बरोवंकेच्या एग्जामाचेर आणि तुमच्या कुडीचेर आतां पांयांचेर आशिर्वादाचो शिवर वतो आणि तुमकां सदां सांबाळू. आमेन. आतां आराधन आसा. हांगासरच आमी रावचें, दिंबेर पडून जेजूक आराधन करचें. जेजू मोगळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कुर्पे सागोरा आराधन तुका. जेजू मोगाळा. येसूड वंदारा आराधन तुका. जेजू सगळी सांगा आता. आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कुर्पे सागोरा आराधन तुका. येसूड वंदारा आराधन तुका. सौम्या जेजू, आमी तुका वंदिता. तूं जावन आसाय आमचो बरो गवळी. तूं म्हणटाय भिये नाका, हांव तुजे सवे आसो.
कळके फलक्यांतल्यान तूं चलतना हांव आसां तुजे सांगाता. नितळ उदका थंय हांव तुका आपण व्हरतां. पांचवें तण आसले कडेन तुका हांव सोरोंक दितां म्हूण तूं बसयताय. वय सोम्या, हांव बरें करन शिकण जाल्यार, बरें करन म्हजें जिवीत हांव बांदीन जाल्यार, खंडीत म्हजें जिवीत पांचव्या सरावा बरी जातलें. म्हजें जिवीत नितळ उदका बरी जातलें. म्हजें जिवीत खंडीत जावन ह्या संवसाराक बरें दिवचें जातलें. त्या देखून सोम्या, आज आमी भुरगीं आनी वडिलां सांगाता मेळोन आमच्या भुरग्यां पासत आनी हांगासर नातल्ल्या परिक्षा बरोवच्या, परिक्षेक बरोवंक तयार करच्या, भलायकी बरी नातल्ल्या भुरग्यां पासत मागोंक तुजे लागीं आयल्या हांव सोम्या. तूं खरच ह्या सक्रामेंतांत हाजार आसाय. आमी सगळीं पाती येता. वय सोम्या, तुजेरच आमचो बरो असो. वय सोम्या, तुजेरच आमची नदर. कित्याक तुजे तावन येता जिनियेची भरती. तुजे तावन येता जाणवाय आनी गिन्यान. तुजे तावन येता कृपा जिविताच्या उजवाडाची. तुजे तावन वळता जिविताची झर. तुजे तावन वळता जिविताचे उतर. तुजे तावन वळता संतोष आनी समाधान. जेजू मोगाळा प्रत्येक गव्या. जेजू मोगाळा आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. ये सोडून दारा आराधन तुका. उंड्या रूपात लिपोन आसा. दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. उंड्या रूपात लिपोन आसा. दैवीक तुजो मोग वांटून आसा. कृपेन तूं आमकां नेटून आसाय. पवी सांगात तुजो दिवून आसाय. जेजू मोगाळा आराधन तुका. आराधन तुका. जेजू दयाळा आराधन तुका. कृपे सागोरा आराधन तुका. येसू गोंदारा आराधन तुका. हर एक जिवीक एका ना एका रितीचें बें आसा. तेद्या व्हडल्या हस्तीक मुयेचें बेंकय. जर तेद्या व्हडल्या हस्तीकच बें आसा, आमकां मनशांक खंडीत बें आसा. पूण जाणवाय आनी बुदवंतकाय आसच्या मनशाक कसल्याच कारणाक लागून बेंबिरांत येना. तो आपल्या जाणवायेन सगळे ताच्यो अस्कत गयो हुमटून काडून पवित्रपणाच्या जिवितान
उजवाडाच्या जिवितान बुदवंतकायेन जियेता. त्या देखून आमचे परीक्षेचे आमी ल्हान भुरगीं परीक्षेन कितें जाता गी, हांवें वाचल्लें येता गी, हांवें बरयल्लें सोमा जाता गी, म्हाका मार्क्स मेळटात गी म्हणलें खंत खावचें भिरांत सोम्या. म्हज्या जिवितांत एक स्टुडंट जावन परीक्षा बरयल्या मागीर म्हजी पेपरां तिदून मास्टर म्हजी अक्षरां पारखिता गी, म्हाका बरे मार्क्स दीत गी, म्हाका बरी पर्सेंटेज मेळत गी म्हणली खंत. रिजल्ट येता म्हणसर टेन्शन. रिजल्ट आयल्या मागीर सोम्या म्हाका बऱ्या कॉलेजींत एडमिशन मेळत गी, बरें जिवीत म्हाका जियोंक जायत गी, जिविताचे कश्ट फूड करूंक म्हाका जायत गी, इंटरव्यू पास करूंक जायत गी, बरें काम म्हाका मेळत गी, बरें कुटुंब रचूंक जायत गी. साबार कंत सोम्या, साबार कंत. काकूत कर देवा, आमची काकूत कर. कित्याक तूं मोगाळ, तूं दयाळ, तूं ह्या उड्या रुपार लिपोवन आसाय आनी तुजी कुर्पा तूं आमकां दिवन आसाय. ह्या भुरग्यांक तुजी कुर्पा दी सोम्या, ह्या भुरग्यांक तुजी कुर्पा दी सोम्या, ह्या भुरग्यांक तुजी कुर्पा दी. ह्या भुरग्यांक तुज्या जाणवायेन, तुज्या बुदवंतकायेन भर आनी पवित्रत्म्याची गिन्यान, पवित्रत्म्याची जाणवाय, पवित्रत्म्याचो उजवाड आमकां सोमेस्तांक दी सोम्या. जिवितांत धैर्यान भियेन आसतना तुजी कुर्पा आमच्या सांगाता आसा म्हणल्या बरवशान धैर्यान परीक्षा बरोवंक, जिवीत बरें बांदूंक, फुडार बरो करूंक आमकां आनी आमच्या भुरग्यांक तूं प्रेरण दी सोम्या, प्रेरण दी. परत्याक म्हणया जेजू मोगाळा. जेजू मोगाळा, आराधन तुका. जेजू दयाळा, आराधन तुका. कृपेचा गोरा, आराधन तुका. ईश्वर वंदना, आराधन तुका. सगळं पवित्र पुस्तक वातांतली उतरां गणितां आमकां सोम्या तुज्या हाजीरपणाची संकेत दितात. तूं आमच्या सांगातात आसाय म्हणून. इजिप्ताचो लोक इजिप्तांत बसयल्ल्या गांवाक पयन करतना दिसाक मोड जावन रातीक उजवाडाचो कोंबो जावन हांव तुमच्या सांगाता आसा म्हूण सांगिल्लें न्हय सोम्या. वय आनी तूं आसुल्लोय. तशेंच मोईजे बियान हांव फाराव्या कडेन कशें वचों म्हणटना तुवें सांगाती दिवन एराणाक दिवन तो तुजे खातीर उलयतलो म्हणून तूं धैर्यान वच म्हूण सांगून तुवें आरेणाक दिल्लें न्हय सोम्या. तशेंच संवसारांत आमकां धैर्य दिवचे पासत आमच्या सांगाता आवय बापूय तुवें दिल्याय, भाऊ भयणी दिल्याय, टिचरां दिल्याय, जाणवाय दिवंक शिकोवंक आमी बरें वजायचंय म्हणून सगळे सॅक्रिफीस ती करतात. तांचे कुटुंबाचें जिवीत, तांचें बरेंपण सगळें सांगतात आनी आमकां बरी कर शिकोवन म्हजी भुरगीं बरी जायचंय, आमची भुरगीं मुखार वचूं जाय म्हणून आधार दितात. तो तुजोच आधार सोम्या. कित्याक तांचे मुखांत्र आमची गिन्यान, आमची बुदवंतकाय, आमचें बरेंपण तूं आशेताय. त्या देखून सोम्या ह्या वेळार आमी तुका समर्पितांव. आमची भिरांत भुरग्यानो, तुमकां एग्जामाची खंत आसा तर, टेन्शन आसा तर सगळें समर्पया. आतां वेळ समर्पोवचो वेळ. कोणाक पुरो जाला दिमी घालून बसयेत.
बशेत बसून मौनपणे जेजूकुच पळोवन समर्पिया. पिलिपे घरांक दिल्लो बूक अध्याय 4 वळ 13 अशें म्हणटा सांत पावलोची उतरां. म्हाका बळ दितल्या सवय हांव सगळें करूंक शकता. आनी इजिप्त घरांक सौम्यानच बळ दिलें. आनी मुखार त्याच इजिप्त घरांक न्हय, इस्रायल घरांक सौम्यानच बळ दिलें. आनी मुखार बसयल्ल्या गांवाक येवन पावल्या मागीर न्यायकर्ता मुखांत्र प्रवाद्या मुखांत्र ताचें उतर दिवन तो तांच्या सांगाताच रावलो. आनी आतां सौम्या मुखांत्र तो आमचे सांगाता आसा. इमॅन्युएल जाला. त्या देखून तो आमच्या सांगाता रावून तो बळ दिता. त्या देखून तो आमचो सांत पावलो आपुरबायन सांगता म्हाका बळ दितल्या सवय हांव सगळें करूंक शकता. कश्टांत आकांतांनी अनवारांनी सगळ्यांत जीत दितल्या सवय आमी जियेल्यार आमकां जैत मेळटा. त्या देखून जाणें आमचो मोग केला ताचे मरिपात आमी जैतेवंत जातले म्हणून सांत पावलोन रोमाघरांक बरोवन अध्याय 8 वळ 37 सांगला. सोमी आमचो मोग करता कित्याक तो आमचो बरो गवळी आनी आमी ताच्यो शेळयो. तो ताच्या शेळयांक नास जावंक आशेना. बागार सोमेस्तांक बचाव करूंक आशेता. त्या देखून भिये नाका म्हणटा सोमी. हांव तुमचे सांगाता आसा. ह्याच धैर्यान आमच्या परिक्षा आमचे टेन्शन थोडे फावटी आमकां शिकोवंक जायना. शिकले उडासांत उरोना. त्या देखून आमची मोत आमी समर्पया. मोत आमी समर्पया. आमची उगडासाची सकत आमी समर्पया. सोम्या सोम्या तुज्या कुरपेन बर, तुज्या कुरपेन बर, तुज्या कुरपेन बर. तशेंच सोम्या म्हजे हात परवां एग्जाम बरोवंक आसा. हांवें हातांनी येदोळ म्हणसर बरोवचे प्रॅक्टीस करूं ना चड. तशें जावन 3 घंटे या 2.5 घंटे या 2 घंटे बरोवंक जायना. बोट दुखता, हात पुरो जाता, घडये घडये पापुडचे पडटा. सोम्या म्हजे हात बलिश्ट कर, म्हजे हात बलिश्ट कर सोम्या. आनी म्हजी मोत घट्ट कर. बे नासतना हात कांपो नासतना धैर्यान बरोवचें बरें कर. एग्जामाक आयिल्ल्या सवालाक सारकी जाप हांवें शिकोवना जाल्यार त्यात पाठांतले दुसरे बरे आन्सर बरोवंक म्हजी बुदवंतकाय म्हजे इंटेलेक्ट त्या वेळार बरें सल अशें कर सोम्या. बरें सल अशें कर सोम्या. तुज्या कुरपेन बर. म्हज्या इंटेलेक्टाक तुज्या कुरपेन बर सोम्या. कुरपेन बर. दिसान दीस हांव प्रॅक्टीस करतना लिसांव करतना बरयतना म्हजी गिन्यान वाडोवन दी. म्हज्या गिन्यानाची सकत थंयसर एक इमेज त्या उतरांची त्या शब्दांची घट्ट जावं दी. आनी म्हज्या परिक्षेक बरयतना साटा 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 कर सोम्या. ती उतरां म्हज्या मोतीन तावन म्हज्या हाता मुखांतर त्या पेपरार बरोवंक सुडाळ तरान वाळोवन दीत सोम्या. वाळोवन दीत, वाळोवन दीत सोम्या, वाळोवन दीत. तुजी कृपा आमचेर घाल, आमच्या भुरग्यांचेर घाल सोम्या. आमच्या भुरग्यांचेर तुजी कृपा वोत सोम्या. आमच्या भुरग्यांचेर तुजी कृपा वोत. सगळी उबी रावया. आमी कन्नडान गीत गावया. निन्न हागे प्रीती सोरिल्ला. तुज्या कृपेन तुज्या मोगान आमकां नेटय. तुज्या मोगा द्वारी आमकां जैतेवंत कर म्हणून आमी मागया. ನಿಂದಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿಂದಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ
ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಈಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ, ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಈಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ. ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಜೀವನ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು. ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ, ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. बसा. सा पेद्रो म्हणटा, सगळ्यो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, तो तुमची जतन घेता. कित्याक तो तुमची जतन घेता. त्या देखून कितें हुस्को कंत तुमकां आसा ताचेरच तुमची नदर कंसया. भुरग्यानो, कितें तुमकां दोसता, खंयची सब्जेक्ट तुमकां शिकोवंक कश्ट जाता, खंयचो पाठ तुमकां समजना, which lesson you are not understanding, which subject is difficult for you, just tell Lord to help you, to fill you with wisdom to understand. मौन रावा, जेजू कुत्त पळया, तो करोस ह्या सक्रामेंतांत हजर आसा. उंड्या रुपार आमचे खातीर तो लिपोन आसा. ताची कृपा तो आमकां दिवन आसा. आनी ताची कृपा आसल्यार आमी सगळें करूंक शकता. त्या देखून सा पावलोन म्हळें, म्हजे अस्कत गायंत, तुजी कृपा म्हाका पुरो, तुजी कृपा म्हाका पुरो सोम्या, तुजी कृपा म्हाका पुरो. वय सोम्या, ह्या भुरग्यांक थंय तुजी कृपा ह्या वेळार वाडोवन दी. कितें तांचे थंय कश्ट आसात, कितें तांकां दोसता, कितें तांकां करूंक कश्ट जातात, कितें तांचे तावन लिपोन आसा, हें सगळें उजवाडाक येवच्याक, सुलभ जावच्याक, बरें करून करच्याक, मेहनत करून कश्ट काडून साधन करच्याक ह्या वेळार तुजी कृपेची गरज आसा. तुज्या कृपेची गरज आसा सोम्या. ह्या भुरग्यांक आनी आमकां तुज्या कृपेची गरज आसा. कुटुंबांत भुरग्यांक बरो सहकार दिवंक, आदर्श भुरगीं जावच्याक तांकां मार्गदर्शन दिवंक, तांकां बरो फुडार विंसूंक
गाईड करूंक आमकां कश्ट जातात आसात सोम्या. तशेंच आमच्या भुरग्यांनी कितें विसी जाय म्हूण कळीत नासतना आमींत सांगिल्लें चिंतप थोडे फावटी आमी मोतीन दवरून भोंवुल्लें आसा आनी भुरग्यांक दसुल्लें आसा. तशेंच भुरग्यांनी तशेंच हट्ट धरून म्हाका तेंच जाय हेंच जाय म्हणून शिकनासतना जियेल्लें आसा सोम्या. आमची काकुळत कर, आमची काकुळत कर. सांगात, आमची काकुळत कर. आणि एटी आमची काकुळत कर. आणि एक पटी आमची काकुळत कर. सोम्या, साबार पटी म्हाका कितलेशें शिकोवन मुखार वच येतें. दोतोन बरी शिकी ती लिसांवां इस्कालाची बऱ्या तरेन करी येती, सदांय प्रॅक्टीस करी येतें. पूण हांव करूंक ना सोम्या. सदांय लिसांव शिकोवंक ना, सदांय मागणें करूंक ना, तुज्या कुरपेन जियोंक प्रयत्न करूंक ना. टायम टू टायम डिसिप्लीन करन इतलो वेळ हांव शिकता म्हणून दृढ मोन करूंक ना. ह्याक पासत थोडे फावटी म्हजे नोट्स कंप्लीट नात. थोडे फावटी घरा टीव्ही या मोबायल या हेर संगतींनी गामान दिवन आळसाय दाखयल्या. आनी अशें ज्या जाणवायेन आनी बुदवंतकायेन हांवें जियेचें आसलें त्या प्रमाणे हांव वाडोवंक ना. तूं ल्हान आसतना सोम्या तुज्या आवय बापायक विधेय जावन चल्लोय आनी कुडीन प्रायेन आनी जाणवायेन तूं वाडलोय. आनी त्या देखून 12 वर्सांच्या प्रायेरच फुडाऱ्यांक मतबाऱ्यांक तुवें तेंपलांत सावालां विचारलीं. तुका मस्त गिन्यान आसली आनी तुका बापाच्या घरा आसा म्हणून समजणी आसली सोम्या. तशें आमचें तें जावंक ना. कारण आमी चीत दिवन फुडार बरो जाय, बुदवंत मनीस जाय, गिन्यानाचो मनीस जाय, जाणवयाचो मनीस जाय म्हूण शिकोवंक ना हांव सोम्या. त्या खातीर आमी तुजे लागीं बोगसणें मागता. आमची काकुळत कर. सांगात, आमची काकुळत कर, आमची काकुळत कर, आमची काकुळत कर, आमची काकुळत कर. आमची काकुळत कर. साबार पोटी सोम्या हांव म्हज्याच वाटांनी चल्लों. मैजे बरी तुवें सांगलें फातराक फॉर्माय म्हणून, पूण ताणें खावजेलो फाटी रावलो. फातराक फॉर्मावच्या बदलाक ताणें बडयेन 1 पटी न्ही 2 पटी मारले, दुबावलो. थोडे पटी सोम्या म्हज्या जिवितांत हांव दुबाव पावतां. देवाची कृपा, तुवें दिवची कृपा म्हजे लागीं आसा गी, म्हज्यान जाता गी, म्हज्यान करी येत गी म्हणून चिंतून हांव दुबावान म्हजीत सकत उणी करन घेता सोम्या. म्हजी तालेंतां दांबून धरता सोम्या. म्हजें लक्ष आसचें बोळ संपूर्ण तरान उपयोग करिनासतना म्हजी तालेंतां उर्जीत जावनात, वाडोवंक नात, बरेंपण येवंक ना. जेजू मोगाळा, तुजी कृपा म्हाका दी. म्हजी काकुळत कर. घरा हांवें शिकिल्लें आवय बापायक विधेय जावन थोडेशें जाणवाय आनीक प्रॅक्टिकल नॉलेज घरची म्हाका जोडये ती. म्हजे वस्तू हांवेंच उमळूं, म्हजी प्लेट हांवेंच धुवन, म्हजें जिवीत हांवेंच बांदूंक थोडें थोडें शिकिल्लो जाल्यार म्हज्या मुखल्या जिविताक म्हाका बरें पडटें. पूण हांवें करूंक ना. मम्मी डॅडीकच करूंक सोडलां सगळें. म्हजी प्लेट सयत मम्मीनच धुयचय. घरा पुसूंक झाडूंक सयत थोडे फावटी म्हाका जाता जाल्यार, फ्री आसा जाल्यार, मोबायल टीव्हीचेर वेळ पाड करता जाल्यार हांव मम्मी डॅडी कुमोग करना. घर सांबाळचय, घर कशें घरांत कशें जियेचें म्हूण शिकना.
अशें म्हज्या रजेच्या दिसांनी सयत हांवें वेळ पाड केला. म्हजी तालंतां वाडोवंक नात. हांवें म्हज्या कुटुंबा जिवितांत म्हज्या मम्मी डॅडी सांगाता वाडा जे आसले तशें हांव वाडोवंक ना सोम्या. त्या देखून म्हजी काकूळट कर. सांगात म्हजी काकूळट कर. म्हजी काकूळट कर सोम्या. म्हजी काकूत कर सोम्या. म्हजी काकूळट कर सोम्या. म्हजी काकूत कर सोम्या. आता त्या देखून जेजूची कृपा मागोन आमच्या जिविताची काकूळट मागोन सगळी उबी रावया भुरगीं सगळी. तूंच पुरो म्हाका म्हणून आमी आता जेजू लागीं मागया. आमच्या हस्कत गायन जेजू आमकां कृपा दिव दी म्हूण मागया. Spuro maka tum spuro, tum smozo goli goro. Tum spuro maka tum spuro, tum smozo goli goro. Poskertai tu din sero, dusmana tam paro. Poskertai tu dimsuro, dusmanatam karparo. Tum spuro somya tum spuro, tum smuzo goli goro. Tum spuro somya tum spuro, tum smuzo goli goro. Sadar maka tum sada, tum serga pawon chidar. Tum sadar maka tum sada, tum serga pawon chidar. Wan suklelyang tum spurar, patki munsyang mapudar. Suklelam tum spudar, patki munsyang mafudar. Tum sadar somya tum sadar, tum serga pawon chidar. Tum sadar somya tum sadar, tum serga pawon chidar. आता आम्ही उभी रावल्या नेंगे सगळी भुरगीं आपलो हात सक्रामेंता असे करा. आम्ही आता आमचे पासून तू मागया. हांवें मागणें करता केल्या उपरांत तुमी मागचे जायत की. हांवें मागलें आनी देवान म्हाका गिन्यान दिलें. हांवें देवाक उलो मारलो आनी जाणवायेचो आत्मो म्हजेर देवलो म्हणून जाणवायेचो बूक चॅप्टर 7 वर्स 7 सांगता. त्या देखून आमी मागतना देवाचें गिन्यान आमकां मेळटा आनी जाणवायेचो आत्मो आमच्या जिवितांत येता. त्या देखून आतां आमी सगळीं दोळे धांप्या आमचे हात उजो हात जेजू थंय पासारया आनी आमी सगळीं हें मागणें म्हणया. आतां म्हणचें म्हज्या सांगाता भुरग्यांनी. येसुम्या येसुम्या तुजो वाटो म्हाका शिकय, तुजो वाटो म्हाका शिकय. आनी तुज्या वाटांनी म्हाका चलय. तुज्या वाटांनी म्हाका चलय. तुज्या सतांत म्हाका चलय तुज्या सतान म्हाका चलय. आनी तें शिकय. आनी तें शिकय. कित्याक कित्याक तूं म्हजे बाचावेचो सोमी. तूं म्हज्या बाचावेचो सोमी. दीसभर हांव तुका राखोन आसा. हांव तुका राखून आसा. ये म्हज्या जेजू ये म्हज्या जेजू म्हजी मोत म्हजी मोत आनी समजणी आनी समजणी म्हज्यो सगळ्यो सामर्थ्यो आनी सगळ्यो सामर्थ्यो आनी बळ आनी बळ तुजे थंय उबारता. तुजे थंय उबारता. तुज्या पवित्र आत्म्याक तुज्या पवित्र आत्म्याक म्हजे थंय धाड म्हजे थंय धाड.
आनी हांव कितें जावन आसा आनी हांव कितें जावन आसा आनी हांव कितें जावंक आशेता आनी हांव कितें जावंक आशेता ते प्रमाणे ते प्रमाणे विशेष जावन विशेष जावन तुजे कुशे प्रमाणे तुजे कुशे प्रमाणे म्हाका शुद्ध कर म्हाका शुद्ध कर तुजे भाग्यवंत कुशे प्रमाणे तुजे भगवंत कुशे प्रमाणे नातले सर नातले सर इन्कार करूंक इन्कार करूंक तुजो उजवाड तुजो उजवाड आनी जाणवाय म्हाका दी आनी जाणवाय म्हाका दी जेजू जेजू म्हज्या सोडवणदारा आनी सोम्या म्हज्या सोडूनदार आनी सोम्या हांवें शिकल्लें सर्व हांवें शिकलें सर उगडासांत दवरची सकत उगडासां दवरची सकत म्हाका दी म्हाका दी म्हजें तें आसलें म्हजें तें आसलें परिक्षेचें बें परिक्षेचें बें आनी खावजेनी आनी खावजेनी तूं कान उडय तूं खाण उडय आनी खावजेनी नासतना आनी खावजेनी नासतना परिक्षेंत परिक्षेंत बरें करून बरोवंक बरें करून बरोवंक आनी उंच अंक काडूंक आनी उंच अंक काडूंक म्हाका कुरपा आनी कुमोक दी म्हाका कृपा आनी कुर्मक दी म्हाका तुवें म्हाका तुवें दया करची दया करची सर जाणवाय सर जाणवाय सर समजणी सर समजणी आनी जैत आनी जैत सदां काळ सदांकाळ तुजे महिमेक तुजे महिमेक आनी तुज्या होगळापाक आनी तुज्या अवग्लापाक उपयोग करूंक उपयोग करूंक म्हाका म्हाका गटाय दी घटाय दी तुजी आत्मीक जाणवाय तुजी आत्मीक जाणवाय आनी समजणी आनी समजणी पेल्यासो मोग करूंक पेल्याचो मोग करूंक बरो फुडार बांदूंक बरो फुडार बांदूंक बरें कुटुंब बांदूंक बरें कुटुंब बांदूंक आनी दैरादीक सोजेर जावन आनी दैरादीक सोजेर जावन तुजें राज्य बांदूंक तुजें राज्य बांदूंक म्हाका कुमोग जावं म्हाका कुमोग जावं म्हजें हांवें शिकचें शिकप हांवें शिकचें शिकप म्हाका जैत दिवं म्हाका जैत दिवं काळोखाच्या वाटेंतले म्हाका राखोन काळोखाच्या वाटेंत म्हाका राखून तुज्या उजवाडांतय तुज्या उजवाडांतय येवंक येवंक आनी भाग्यवंतपणी चलोवंक आनी भाग्यवंतपणी चलोवंक म्हज्या मेटांक म्हज्या मेटांक दिवो जावं दिवो जावं आमेन आमेन आमी आतां सर भुरग्यां पासत आनी सर कश्ट तेल्या पासत कोणाक शिकोवंक जायना तांचे पासत आमी आतां आमच्या बापा म्हणलें मागणें मोगो म्हणून हें आमचें आराधन आमी मुग्दुया सांगाता मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन हे देवडा सक्रामेंता म्हणलें गीत गावया दिंबी घालया आशिर्वादा खातीर तयार जावया Sacramento, sistem naman koruya, purvilyatya rupa bodla, novyo riti adarya, sovonecha askadmisha. Vavartaci Bodhiya Zashi Bapa Tashi Putra Vulasani Stutiza Podvi Mahima Sasna Sasna Ekasaryan Ositana Tuka Doka Jaspirita Navasami Navarta Amen
हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बोगी सारको. तुझे कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तेराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फोव कर. तूं सदांच आमचे संगी आसाय. आमचो हात धरण चलयताय म्हूण बगूंक शिकय आनी धैर्यान आमचें जिवीत फुड करूंक परीक्षा बऱ्या तरान बरोवन फुडार बरो बांदूंक तूं आमकां शिकय. तूं जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन. सर्वेस्परा देवा, आमच्या भुरग्यांक तुझें बोळ जाय आनी सक्रामेंताचें हें तेल आमी तें आशिर्वादीत करता वता तें आमकां कुरपेन भरता. ते देखून तुज्या कुरपेची झर ह्या तेलाचेर वळोवन दी आनी ज्या कोणाच्या माथ्यार हे तेलाचो गुर्त पडता ते सगळ्यांक बोळ मेळो, पिडे शिड्यांतली सुटका मेळो आनी तुज्या बाच्यावेचो गुर्त आनी मोग आनी ऊब तांकां मेळो. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. दया करून उबे रावा. थोडेंच तिलसोनी पयलें जावन तुमकां सर्वांक बरी सांज मागता. गुड इवनिंग. आयचे मिसाचे बलिदान भेटयलां जॉन पिंटो आनी आराधन भेटयलां. विशेश रितीन तुमचे खातीर मागल्या खातीर पदाराक देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या मिसाच्या बलिदान आनी आराधना धाडल्या खातीर तुमच्या पॅरंट्सां खातीरय आमी देव बरें करूं म्हणटा. भायर येता आसतना तुमकां एग्जामां तयार करचे खातीर बऱ्या रितीन मागणें तयार केल्लीं कार्डां आसात. दया करून व्हरचीं. ताजे सांगाता हेरांक दिवंक जाय जाल्यार तुमी व्हरयेत. आमचें कॅम्प ह्या पुणशेतांत एप्रिलाच्या 12 तारखेक एग्जाम जाल्ल्या उपरांत 12 तारीख आयतारा सांजेर 5 वरां स्टार्ट जाल्यार 12, 13, 14, 15 तारीख 2 परामसर आसतले. दया करून सक्टांनी तुमी येवचें. भायर येता आसतना तुमचे खातीर स्वीट्स वांटतले. थँक्यू. Юкар повітрот Туркам чимоти Раутуан чистови Бидar karanta Tuti jive vuda Саснак варчизор Бузундарани буренар Съглестушика Туди живе вода Саснак варчизор Buzundarani budenya Съглестушика
तुका आमची मोदी तुझे सत्य माका बोल बिडार कराता तुमची जीवी बुदा sasnak barci buzundarani budenyar sagles tushika Yevkat povitratmya Tuka chimode Ratu amci sove Bidar karata Pavanatmari Priya Pavanatmari Iri dubara Begabara Nama Madhyadani Iri dubara Begabara Nama Madhyadani Sinai bettadali Iridu bandavare Sinai bettadali ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ ಆತ್ಮದಾವ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಆತ್ಮದಾವ ತೀರಿಸಬಾರ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ Mogar putra sobe Ankar maya shirvadi anka Bagin kursi gurin ram kam sadevam sesmanamli Babachi kutacheni pavitratmanchi navi Amen